सबंद गोयची जनता कोरोना व्हायरसाच्या ह्या भिरांकूळ दुयेंसाक लागून त्रस्त आसा। आता मार्च म्हयनो तो आता जुलयान आमी आसा, लोक त्रासान आसा। सामान्य जनता सरकारचे जितले नियम आसा त्या नियमांचे पालन करता, पण आमचे सरकारूच या नियमांचे पालन करिना। पहिल्या दिसाकसून सरकाराचे मंत्री आमदार अधिकारी यांच्यानी जे नियम तोडल्या ते आयजूय चालू आसा। आता आयज गोयच्या सरकारान 3 दिसाचे लॉकडाऊन जाहीर केल्ले आसा। 3 दिसाच्या लॉकडाऊनाक लोकांक सगळे नियम घातलेले आसा आणि या सगळ्या नियमांचे पालन करपाक गोयचे लोक तयार आसा। गोयचे लोक सरकाराक सारखे सहकार्य करपाक तयार आसा, पण गोयचे हे सरकार या लॉकडाऊनाच्या नावार खूपशे काळे धंदे करतात आणि त्याचे ज्वलंत उदाहरण आयज आमकां पळोवंक पडटा। आयज आमकां दिश्टी पडटा बिचोली तालुक्यान मायनिंग चालू आसा। एके वाटेन गोयचे सरकार लॉकडाऊन घालता आणि दुसरे वाटेन आपणाची लूट चलोवपाक, हे आपणाचे काळो पैसो एकठांय करपाक या लॉकडाऊनाच्या वेळार बिचोले तालुक्यान सांखळे वाठारान मायनिंग चालू आसा। दुःखाची गजाल, खेदाची गजाल की ज्या वाठारार गोयचो मुखेलमंत्री रावता त्या वाठारान मायनिंग चालू आसा। हे कोणाच्या आशीर्वादान चलता? ह्या मायनिंगाचो एजंट कोण? आणि या लॉकडाऊनाच्या वेळार एका वाटेन सामान्य जनता सामकी त्रासान पडलेले आसा आणि दुसऱ्या वाटेन या सरकारातले काही मंत्री आणि अधिकारी या लॉकडाऊनाच्या नावार पैसो करपाक उठलेले आसा। आम्ही निषेध करता या सरकाराचो आणि मुखेलमंत्र्याचो। ज्या मुखेलमंत्र्याच्या वाठारान सांखळे वाठारान हे मायनिंग चालू आसा, लोक बाबडे त्रासान पडल्या। लोक सामान्य जनता लॉकडाऊनाचे सगळे नियम पालन करता आणि सरकार या सगळ्या नियमांचे पालन करिनासतना आपणाक जाय तशी मनमानी करता। आम्ही पळयले की जेन्ना मुर्मुगांव तालुक्यान वास्कोन मंगूर हिलान कोरोना व्हायरसाची दुयेंस वाढले तेन्ना गोयचे सगळे लोक, ओपोजिशन, काँग्रेस पार्टी, थंयचे काउन्सिलर, बीजेपीचे सगळे आमदार मागताले की थंय लॉकडाऊन कर, पण त्या वेळार सरकारान लॉकडाऊन थंय केले ना। आणि त्याचे कारण तेच असले, त्या वाठारान मायनिंग चालू असले, थंयसरूय कोल ट्रान्सपोर्टेशन चालू असले आणि अजून परतून एकदा आम्ही आता पळयता की सरकार एके वाटेन लॉकडाऊन घालता आणि दुसऱ्या वाटेन मायनिंग चलता। आता मायनिंग हे एसेन्शियल कॉमोडिटीज केन्नाच्यान जाले? एसेन्शियल कॉमोडिटीज फक्त चालू उरतले असे गोंय सरकारान जाहीर केला। मायनिंग खंयच्या आधाराचेर एसेन्शियल कॉमोडिटी म्हणून जाता? तो आम्ही या सरकारचो निषेध करता। राज्यपालान सुद्धा गोयच्या सरकारचे वाभाडे उधळले आसा। गोयच्या सरकाराची जी कमतरता आसा ती दाखवून दिल्ली आसा आणि त्या एकंदर प्रकरणान मुखेलमंत्री कसो प्रेसाकडे फटींग उलयता हे उक्ताडार येयल्ले आसा। सोशल मीडिया आणि आमच्या गोयची जी मीडिया आसा तेंचेर आरोप घालता की आमच्या राज्यपालान अशें सांगले म्हणून, आणि राज्यपाल जेन्ना सांगता की आपण तशें कांयच म्हणूंक ना तेन्ना गोयच्या मुखेलमंत्र्याचे सत्य कितें आणि फटींगपणा कितें ही गोयच्या जनते मुखार येता। एक उदाहरण सांखळे वाठारान, ज्या वाठारान तुझे घर आसा, ज्या वाठारान तुझी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, त्याच वाठारान सगळे नियमांचे उल्लंघन करून सर्रास मायनिंग चालू आसा। हे तुरंत बंद जावपाक जाय। लोकांक फटोवपाचे आणि लुटपाचे, लोकांक त्रासान घालपाचे हे बंद करपाक जाय। सामान्य मनीस जो मायनिंगेचेर ट्रक ड्रायव्हर म्हणून आसलो आणि ट्रक ओनर जे असले ते आयज मायनिंग डिपेंडंट त्रासान पडलेले आसा। मोजकेच काय ट्रक ओनर तेंका थंय काम मेळटा। पुराय गोयचे जे मायनिंग डिपेंडंट आसा ते आयज त्रासान पडल्या। लोक त्रासान आसा, लोकांचो काम धंदो व्यवसाय बंद पडलेलो आसा आणि अशा वेळार लॉकडाऊन चालू आसा आणि लॉकडाऊनाच्या या वेळार तुमचे मायनिंग थंय सर्रास चालू आसा।